गोंय मनरिजवण संस्थेच्या कला दालनांत स्वप्नधन ह्या चित्रकला प्रदर्शनाचे आयोजन केला. नागेश सरदेसाय हे ह्या कला प्रदर्शनाचे क्युरेटर ह्या नात्यान काम पळयता. ह्या प्रदर्शनाच्या उक्तावण सुवाळ्याक मनोज परब हे मुखेल सोयरे हे नात्यान हजर आशिल्ले. हे प्रदर्शन स्वप्नधन स्पॉन्सर्ड शो जावन आसा आनी गोंयच्या नामनेच्या सुमार 36 चित्रकारांची चित्रां ह्या प्रदर्शनाक आमकां पळोवंक मेळटा. तशेंच ह्या प्रदर्शना विशीं चड माहिती नागेश सरदेसाय हांणी पत्रकारां कडेन उलयतना दिली. I'm extremely happy to be here to inaugurate this event, a Spandan sponsored Nagesh Bab Sardesai curated art exhibition. In fact, when I saw the paintings here, they're excellent painting and it's an excellent platform for not only the established artist but also the upcoming artist. And I think this platform should be seen by a lot of students. Today, being an artist is a wonderful passion. Being an artist is a wonderful profession, and we have seen world over the artists, they do have to put enough efforts at the start, but once they make a name for themselves, a brand is performed, then they have immense income coming through art exhibition. And we have been seeing, as a Rotarian, we have been having regular drawing competitions for the children, and today we see thousands of students coming to showcase their talent. And I think the government of the day today also have to use the students' talent in terms of art to showcase what they are talking about, environment, and no use of plastic, greenery around. And I think when we say one picture speaks 1,000 words, I think there's nothing better than asking the children to educate their parents, their surroundings. हो स्पंदन स्पॉन्सर्ड शो आसा आनी हांव ताजो क्युरेटिंग करतां. जवळ जवळ 36 गोवन आर्टिस्टांक हांवें इनवायट केल्ले आनी ऑल 36 आर्टिस्ट एक्सेप्टेड माय इन्विटेशन एन्ड आय इज पार्टिसिपेटींग इन दीस एग्जिबिशन. जवळ जवळ 70 सुमार वर्क्स हांगा लागिल्ले आसात. एक स्कल्पचर आसा वेरोदिना डिसुजा, जनरली ते डिस्प्ले करना पूण म्हज्या हाका ताणें इन्विटेशनाक मान दिवन ताणें बी आपलें वर्क डिस्प्ले केल्लें आसा. तें नांवाजलेलें स्कल्पटर सिनियर टू कंप्लीट जुनियर, पूण जुनियर म्हळ्यार दे आर ऑलरेडी अपकमींग, दे आर नॉट कंप्लिटली जुनियर इन दॅट सेन्स. अशें आर्टिस्टांक एक्लेक्टीक मिक्स अशें आर्टिस्टांक हांवें घेतिल्ले आसात. एबस्ट्रॅक्ट टू रियलिस्टीक अशेंय हांवें आर्टिस्टांक घेतिल्ले आसात आनी सगळ्या आर्टिस्टांनी मान दिवन म्हज्या शब्दाक पार्टिसिपेट केल्लें आसा. सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हळ्यार कंप्लीट सिनियर्स म्हळ्यार श्रीधर कामत बांबोळकर, किर्ती कुमार प्रभू, सुहास शिलकर, वेरोदिना डिसुजा, निरुपा नायक, फ्रांसीस डिसुजा, हे सगळे आर्टिस्टांनी पार्टिसिपेट केल्ले आसा. आनी ताज्या भायर कंप्लिटली यंग, म्हणजे ताणें एक किंवां दोन शो केल्ले आसा किंवां ग्रूप शोन पार्टिसिपेट केल्ले आसा. सौमित्र अशे टायपचे यंग आर्टिस्ट हांणी बी वर्क्स डिस्प्ले केल्ले आसा. चंदन नायक गांवकार हो म्हजो स्टुडंट, ताणें बी डिस्प्ले केल्लें जो जनरली डिस्प्ले करना. सो अशे टायपचे सगळे तरेचे आर्टिस्टांक, सगळे स्टायलिस्टीक काम करणाऱ्या आर्टिस्टांक हांवें घेतिल्ले आसा आनी बरो रिस्पॉन्स आसा. आनी म्हाका दिसता असो प्लॅटफॉर्म आमकां स्पंदनान दिल्लो आसा, ते स्पंदनाचे आमी आभारी आसात. आनीक अशेंच आनी मुखार आमी एग्जिबिशन्स अशें सिमिलर करपाक आमकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळची, सरकारांनी दिवची आनी जनरल लोकांनी दिवची आनी तुमी येवन पळोवचें सगळ्यांनी, अशें म्हजें मागणें आसा. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार शान पणजी.